Welcome back to Ingwa News. To celebrate Janmashtami, New English High School Digas Panchwadi organized a fancy dress competition for primary students. Shri Sanket Sheth Arsekar, Joint Secretary to Chief Minister, graced the occasion as a chief guest, while Mrs. Shraddha Shirodkar of Goindwahini was the special invitee. A total of 70 students from Savardem and Kurcherem areas enthusiastically participated in the competition. या कार्यक्रमात तुमका एक कृष्णाची जी थीम दिल्या तितून एक म्हणजे असे कार्यक्रम जे जाता त्या कार्यक्रमातल्यान फक्त ऍक्टिंग शिकपाचे न्ही म्हणून ती थीम दवरता आमी कृष्ण आनी राधा दवरले चलो असल्यार कृष्ण जातलो चली असल्यार राधा अशें दिसता पण त्या कृष्णांतल्यान आमी कितें शिकतले कृष्ण म्हणजे ल्हान आसतनाच्यान हरशीं एक मस्ती भुरगो पूण त्याचे बरोबर मस्तीपणा बरोबर तेका विवेक आशिल्लो बुद्धी बरी आशिल्ली तो बरो चलो त्याच्या आवयक कोणे त्रास केले त्या कंस मामाक त्याने दवरलो ना त्या मामाक मारलो त्याच्या फ्रेंडाक सुदामाक कोणे त्रास केले ते सुदामा म्हणटकीर लक्षात येता एक खुर्चेर दोग जाण बसल्या असे फ्रेंड म्हणजे सुदामा आणि कृष्ण खुर्ची ना अशी न्ही खुर्ची असताना एक खुर्चेर दोग जाण बसल्या एका म्हणटात खरे मित्र तो चलो जावचो जाल्यार कसो जावचो कृष्णा भशेन फ्रेंड जावचो मित्र जावचो कोणा भशेन कृष्णा भशेन सो ह्या फॅन्सी ड्रेस कॉम्पिटिशनांतल्यान फक्त आमी कृष्ण केले कृष्णाची ऍक्टिंग केली आनी गेले अशें जावपाक जायना आमी घरा वचून बाबा कृष्ण म्हणजे कितें तो कसो फ्रेंड आशिल्लो फ्रेंड म्हणजे बरोबर बसता आनी आयज एकल्यान जर पेन्सिल हाडूना जाल्यार आपली मोडून तेका दिवपी हो बरो फ्रेंड अशें आमी फ्रेंड जावपाक जाय चलो म्हणजे कसो जावपाक जाय कृष्णा भशेन जावपाक जाय गुरु म्हणजे कसो जावपाक जाय कृष्णा भशेन जावपाक जाय अशें कृष्णाचें आयुश्य जें आसा ते अशें एक्झाम्पल घेवपाक जाय त्या जर आमी त्या सगळे आमी अंगिकारले सगळे आमी घेतले जाल्यार इतलो बरो मनीस जावचो ना म्हणून हे तुमी कृष्णाचो जो आज फॅन्सी ड्रेस कॉम्पिटिशनान आज वेश घेतला ह्या वेशभूषा स्पर्धेंतल्यान तुमी कृष्ण कसो आशिल्लो हो लक्षांत घेवपाक आनी तशें जावपाचो प्रयत्न करपाक जाय हें आतांच न्ही आयज आमी शाळेंत शिकतले ते फुडें पर्यंत आमचे उरतले एक फावट वेशभूषेक चुकता ल्हान आसतना म्हाका एक दीस वेशभूषा करपाक लायली ती आशिल्ली जंगलांतले खंयचेय जनावर जावप आनी येवप आमकां म्हाका दिसलें वाग जावपाचो म्हणून वाग जावपाचो म्हणून वागाचे बाजारांत वागाचे कपडे मेळटा ते हाडले वागाचे कपडे ती दुकानदारान दिले तेका खबर ना वागाचे कपडे दिले आनी हाडले आमी दादल्यांनी कॉम्पिटिशनान बरो रोल केलो आदले दीस प्रॅक्टीस केली वागाचो आवाज बी काडपाक दुसरे दिसा जाल्यार कॉम्पिटिशनान बरें जालें म्हाका दिसलें प्रायज मेळटलें म्हणून मागीर पयल्यार जजान म्हाका भायर मारलो कित्याक वाग म्हणून म्हाका बिबट्याचे कपडे दिल्ले आनी आमकां सगळ्यांक आमकां वाग आनी हांगा काय वाग दिश्टी पडना बिबटे तरी केन्ना दिश्टी पडटा पेपरांचेर आमकां वाग आनी बिबटे एकूच दिसताले पूण तेन्नाच्यान म्हाका कळ्ळें की बाबा वाग म्हणून मेळ्ळो आनी बिबटो म्हणून मेळ्ळो सो ह्या वेशभूषेक म्हाका प्रायज मेळनासू पूण मागीर कळ्ळें वाग म्हणून आसता बिबटो म्हणून आसता पेंतार म्हणून आसता आनी कोण चिता म्हणून आसता पुमा म्हणून आसता आमकां सगळ्यांक पळोवपाक वागूच दिसता पूण त्या वागान कितले भितर भाग आसता कितले तरेचे वाग आसता ते ह्या वेशभूषा स्पर्धेंत म्हाका प्रायज मेळुना म्हणून कळ्ळें
सो हांगा तुमकां एक प्रायज मेळूं ना मेळूं पूण तितूंतल्यान कृष्ण म्हणजे कितें कृष्णाचे जन्म कसो जालो आनी अख्खें आयुश्य कशें जालें महाभारत पर्यंत कृष्ण कसो वागलो हे सगळें तुमकां ह्या वेशभूषे स्पर्धेंतल्यान प्रायज मेळूं ना मेळूं शिकपाक मेळटलें राधा म्हणजे कितें राधा म्हणजे प्रामाणीकपणां लॉयल्टी ही कशी आसची ही राधे कडल्यान तुमकां कळटली